आज आम्ही पहिल्या उपरांत ऑलमोस्ट 99% सगळें काम पूर्ण जाल्लें आसा. आनी आज रात्री आमी एक मॉक ड्रील घेवपाचें आसा. एक सिच्युएशन अशें क्रिएट करतले एक रिहर्सल मारता पळय तशा पद्दतीचे एक आमी मॉक ड्रील घेवपाचें आसा. आनी ते घडल्यात नंतर आमच्यो ज्यो उपयोजना केल्ल्यो ज्यो आसा ह्यो कितल्या पर्यंत यशस्वीरित्या काम करूं शकतल्यो हेजर आमकां एक कन्फर्मेशन जाता. ते आयज आमी घेवपाचें केल्लें. आयज आमी सगळे पळयत आसतना व्यवस्थीत सगळे ज्यो लोकांक येवपाक जो रस्तो ओपन दवरलेलो आसा, वचपाक एक वाट दवरलेली आसा, झाडांक स्पेशल रस्तो दवरलेलो आसा किंवा देवळा फाटसून लोक कशे इन क्यूज देवळान वयतले झाडांक हेका लागून वाट डायरेक्ट दवरलेली आसा. आनी जे लोक पब्लीक जी येतली भावीक येतले तांकां इन क्यूज भितर वचपाक लागून प्रोविजन केलें. ह्यो सगळ्यो योजना इंटॅक्ट आसा काय ना किंवा होमखंडा कडेन कशें सिच्युएशन आसतलें हेचो एक पूर्ण सिनारियो क्रिएट करून एक नवांक आयज मॉक ड्रील घेवपाचें आसा. पण म्हाका दिसता की सगळें व्यवस्थीत जाल्लें आहा काम. आनी देवा कडेन मागता व्यवस्थीत सगळी ही जात्रा करून घेवची. भावीक जे मोठ्या उमेदीन आयज शिरगांव गांवांत येता. सकाळच्या पहाटेच्या 2:00 देवूळ सुरू जालें अशें देवस्थान अध्यक्ष श्री दिनानाथ गांवकर हांच्यांनी म्हायती दिल्ली आसा. तेन्ना जे सबंद गोंयभरचे जे भावीक भक्त ते मोठ्या उमेदीन येता आपणाक देवाचें दर्शन जावपाक जाय म्हणून ते 2:00च्यान सुरू करूं येता तेंच्यांनी आनी मोठ्या आनंदान हे दर्शन जातलें. देवाचे जो व्रत जो धरून येता ते धोंडांनी सुद्दां एक विनंती आसा की तेंच्यांनी सुद्दां शिस्त पद्दती प्रमाणे देवळान येवन देवीचें दर्शन घेवचें. तळयेर व्यवस्थीत रित्या आपले आंघोळ करची आनी जो अग्नी प्रवेश करपाचो आसता त्या टायमार सुद्दां संयम बाळगून सरकारी यंत्रणेक तेंच्यांनी सपोर्ट करचो. ग्रामस्थ आसतले, देवस्थान आसतले, व्हॉलंटियर्स आसतले तेंचे सगळे इन्स्ट्रक्शन मानून देवान जशें हो टायम दिल्लो आसता तो टायम पुराय करपाक लागून ती वेळ आसता ह्या वेळाचो भान दवरून सगळ्यांक हे दर्शन जातलें किंवा हो अग्नी प्रवेश सगळ्यांक मेळटलो ह्या उद्देशान सगळ्यांनी संयम दवरून हो अग्नी प्रवेश करून आपले व्रत जे आहा ते पूर्ण करचे अशी विनंती करता.